पयले सुवातेर सगळ्यांक गोंय मुक्ती दिसाची हांव परबीं आवडटा. 1961 450 वर्सां पुर्तुगेज जो एक जी डिक्टेटरशीप आशिल्ली ताजे कडच्यान आमकां मुक्ती मेळ्ळी आनी ताजे मागीर गोंयांत प्रगती जावची, गोंयांत सगळ्या समाजाक न्याय मेळचो म्हणून खूब सरकार आयले आनी त्या सरकारांनी एका एका सरकारान कितें जालें कितें केलें. तातूंत एक आमी अशे स्टेजीचेर पावल्यात जंय आज एक डावट येता की गोंयची ही एक आयडेंटिटी, गोंयकारपण म्हणून जें आसा तें कितले मेरेन उरतलें. कितें गोंयचे भुरगे गोंयांत काम करून रावतले काय गोंय सोडून वतले, हे सगळे प्रश्न आज उप्रासतात. इतल्या खातीर कित्याक आमी मुक्ती जी घेतली ही मुक्ती एक डिक्टेटरशिपींतल्यान मुक्ती आमकां मेळ्ळी. आनी मुक्ती कित्याक मेळ्ळी आनी मुक्ती खातीर आमी झगडले कित्याक, स्वातंत्र्य सैनिकान सॅक्रिफायस केल्यो त्यो कित्या खातीर केल्यो, त्यो केल्यो की गोंय म्हणटा तें अशें फुडें वचचें जंय सगळे समाजाक सगळे धर्माक न्याय मेळचो आनी मेरीट म्हणटा ताका रिस्पेक्ट आसचो. आज गोंयांत आमकां दिश्टी पडटा की कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हूण जाता, म्हणल्यार मेरिटाक अर्थ ना. जो मनीस पयशे दिता ताका नोकरी मेळटा, जो मनीस बरो शिकता, फर्स्ट येता, डिस्टिंक्शन घेता, तो त्या एग्जामीक फेल जाता. हांवें कितलेच ना एसेंब्लीन काडला आनी तुमी पळयलां आसतलें की एक PSIचो कॅन्डिडेट कॉन्स्टेबल म्हणून फेल जाता आनी PSI म्हणून पास जाता. कॉन्स्टेबलाक तो 35 मार्क ताका मेळना, पूण PSIक ताका 98 मार्क्स मेळटा 100चेर आनी तो पास जाता. हें कितें काय म्हणून? आनी हें जर उरलें जाल्यार आज जी भुरगीं तुमी एक तांकां बरें कल्चर, बरे व्हॅल्यूज दिवपा खातीर आवय बापूय इतलो सॅक्रिफायस करता, अभ्यास तकलेन तांचे घालपाक, तांकां व्हॅल्यूज बरे दिवपाक आनी एज्युकेशन बरें मेळपाक. आमी आमचो प्रदेश एज्युकेशन पॅरामिटर्सान सामको हाय आहा, पूण एज्युकेशन पॅरामिटर्सान हाय आसून अनएम्प्लॉयमेंटाचो इशू सगळ्यान व्हडलो आहा. लक्षद्वीपाचे मागीर रुरल अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो हायस्ट गोंयान आहा. It is double the national, triple the national average इतली आमची स्टेट आहा. आयचो पेपर जर तुमी वाचलो जाल्यार तुमकां दिश्टी पडटलें की अमिताभ कांत म्हणून जो निती आयोगाचो चॅरमॅन आशिल्लो तो आतां शेर्पा म्हणून जाला, प्रधानमंत्र्याचो शेर्पा. ताणें आमच्या सरकाराक क्रिटिसायज केला की येदो व्हडलो अनएम्प्लॉयमेंट आसूंकूच शकना म्हणून, कितें तरी चुकता तुमचें. सो सरकार कित्या खातीर आसा? एकट्याचें हांव भाशण आयकतालो, तो म्हणटालो पुर्तुगेजाच्या तेंपान एक रेजिदोर म्हणून आसतालो, तो एक रेजिदोर चलयतालो. आतां आमी इतले कावन्सिलर जाल्या, इतले आमदार जाल्या, जिल्हा परिशदी जाल्या, इतले गव्हर्मेंट सर्वंटांक नोकऱ्यो लायल्या, पूण सर्वसामान्याक न्याय मेळना आनी मेरीट म्हणटा ताका रिस्पेक्ट ना गोंयांत. जंय मेरिटाक रिस्पेक्ट ना तो समाज केन्नाच फुडें वचूंक शकना. आनी ते समाजान बारीक भुरगो आनी जो बरो शिकता तो भुरग्याक स्थान ना, तो गोंय सोडून वतलो. सो हें गोंयचे मुक्ती दिसाचे दिसा आनी आमच्या भुरग्यांक कितें मॅसेज दिता? आयचे दिसाक less than 45 years of age, 55% गोंयची जनता is less than 45 years of age. So we are a young state, a young state where unemployment is highest and education is also highest. So where will the educated person go? And why is this unemployment being caused? हाजेर विचार करूंक जाय आमी. आनी ताजे खातीर जें कितें पेपरार येता, पेपर म्हणटा ते वाचपाचें कमी करा, go into alternate media. Paper सगळे पेपरांचे बोल्सांक पयशे घाल्या. सरकार पयलीं जो पुर्तुगेजाच्या तेंपान सालाजार हें करतालो, पेपरान कितें येवप तें तो डिसायड करतालो, तीच परिस्थिती आज आसा. आज एक मॅडम म्हणटा ती नोकऱ्यो विकता, ती मॅडमीचें नांव नोकऱ्यो विकता म्हणून सामकें जग जाहीर आहा, पूण मॅडमीक इन्वेस्टिगेशनाक कोण आपयना. इन्वेस्टिगेशनाक कोणाक आपयतात? जो कोण कंप्लेन दिता की आपल्या कडच्यान पयशे घेतले ही नोकरी दिवपाक म्हणून. एक RTI घाल्ली आहा, तातूंत 46 नांवां आहा. नांवां आसा, नंबर आसा आनी कितले पयशे घेतले त्या ते मनशांक कोण इन्वेस्टिगेशन आपयत ना पुलीस. आनी पुलीस ताका सर्टिफिकेट दिता की no political interference, no political role in the job scam. हें कशें जावंक शकता? आनी कितें म्हणून आमी आतां एज्युकेटेड नागरीक हें आयकून घेवपाचें? सो हाचे खातीर गरज कितें जाता? आज मुक्ती दिसाच्या दिसा आमी म्हाका दिसता एक संकल्प करूंक जाय की असले डाकू जे चलयतात गोंय, जे नोकऱ्यो विकतात, जे मेरिटाक रिस्पेक्ट दिनात, त्या लोकांक आमकां मुक्ती बेगींतल्या बेगीन मेळूंक जाय आनी सगळ्यांचो एकवट जावंक जाय. ते खातीर आमी खुबदां एक जातात आमच्या धर्मा खातीर, आमच्या जाती खातीर, आमच्या समाजा खातीर. ते न्ही, आमी एक जावंक जाय असले डाकू कडच्यान मुक्ती मेळपा खातीर. आनी जर मेळ्ळी ना जाल्यार तुमची ही जी भुरगीं आज आतां छत्रपती शिवाजी जातलो कितें जावन आमकां जे आमकां हें दाखयतलें, परफॉर्मन्स करतली, हांचो फुडार गोंयांत ना. हांकां सोडूनच वचचें पडटलें. खूब जाण पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन पयस वतात. कित्याक वतात? कित्याक गोंयच्या सरकारान हांगा एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी केल्यो ना. कित्याक वतात? कित्याक बंद जालें तुजें? कित्याक जे IT म्हणटा जो सेक्टर आयलो, जो पुण्याक गेलो, बेंगलोराक आयलो, हैदराबादाक जालो, तो गोंयांत सगळ्यांत चड फुडें वचूंक जाय आशिल्लो. हांगा आमची कॉस्मोपॉलिटन आउटलूक आहा, लँग्वेज इंग्लीश लँग्वेजीची नॉलेज चड आसा, पूण आमचो सरकार तें करूंक वचना. आमचो सरकार सेकंड होम्स करपा खातीर दिल्लीवाल्यांक थंयचें पोल्युशन सोडून येवन हांगा येवन घरां बांदा म्हणटा. आनी ताजे खातीर काय जमनीचो रेट वाडयता, म्हळ्यार कितें तें सर्कल रेट आहा ती वाडयता. ती सर्कल रेट वाडोवन कितें जावपाचें आहा? हांव पयर इटलीक गेल्लो, एक गांवांत गेलो, त्या गांवांत जाणटी मनीसूच, फक्त जाणटेच मनीस आहा, लोक भुरगे म्हणटा ते दिश्टीच पडना. हांवें तांकां विचारलें कितें प्रॉब्लेम काय म्हणून, ते म्हणटा ना भुरगे सगळे अमेरिकेक गेले. ही स्थिती जावंक शकता आमी जेन्ना जाणटे जातले तेन्ना म्हाका 100% ही स्थिती दिसता की सगळे जाणट्यांचोच हें जातलो, एक रिटायरमेंट होम जातलें गोंय. आनी हे रिटायरमेंट होमान हे जे आज लूट मारतात ते रावचे ना, ते आपले साटली पुटली कोळून खंय तरी वतले. सो तांचे विरुद्धान आमी सगळ्यांनी एक जावंक जाय आनी तांकां घरा धाडूंक जाय, देवा कडेन मागूंक जाय की बरे लोक गोंय चलोवचें, जंय भुरग्याक मेरिटाक रिस्पेक्ट आसचो. भुरग्यान शिकप कित्याक तें बरें, जर ताका नोकरी बरी मेळना जाल्यार, आनी नोकरी मेळटा तो थर्ड क्लास मनशाक नोकरी मेळटा आनी बरे मनीस जर फेल जाता जाल्यार कसलो न्याय आनी कसलो सिस्टम हो? हाजेर तुमी विचार करूंक जाय. आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी एक पिपल्स रिवोल्युशन म्हणटा तें जावंक जाय, असले करप्ट मनशांक काडपाक. हें आज जर आमी संकल्प केलो जाल्यार फुडें फुडले पिळगेक गोंय गोंयकारां खातीर आसतलें, नाजाल्यार गोंय गेलें. गोंयांत कोण आसतलो हाची गॅरंटी ना. आमचे आमी जेन्ना जाणटे जातले तेन्ना गोंयांत गोंयकार दिसचो ना, ही खात्री तुमी दवरात. आनी ही खात्री आसतना मातसो भंय दिसूंक जाय. हे जे आमी प्रायड, नॅशनल प्रायड, पेट्रियोटिजम हे सगळें जेन्ना करतात जेन्ना तेन्ना एकूय आमी अवेरनेस आमचे भितर जाय, what is the ground reality. Ground reality अशी आसा की गोंयांत गोंयकार कमी जावंक लागला आनी गोंयकाराक, गोंयच्या भुरग्यांक फुडार बरो ना, कित्याक हांगा करप्ट सरकार आसा जो नोकऱ्यो विकता. अशें केन्नाच जावंक ना तें आमकां आज दिश्टी पडटा. आनी तो मागीर डायवर्ट करपा खातीर नवे नवे इश्यूज हाडटात. हांगा चोर जे जमनीचेर लूट मारतात तांकां हॉस्पिटलांतल्यान चॅकआवट करतात, जेलांतल्यान ते तुमी पळयला व्हिडियो. तो कितें तें जेल ब्रेक, तो जेल ब्रेक न्ही, तो सुशेगाद बटन ऑफ करता, तो सुशेगाद वता, is checking out from a hotel. हांव नकळो खंयच्या जेलान अशी बेडां बी आसतात ती, पूण ती फेसिलिटी आमचो मुखेलमंत्री दिता ह्या चोराक. आनी हो सरकार आमचो, आनी आमकां सांगतात आमी हिंदू एक जावचे, तें जावचें. हिंदू बिंदू आमकां कांय पडूंक ना, तो मुसलमान न्हय गेला, तो आमचो पार्टनर. सो चोरपाक आमकां सगळे पार्टनर तसले जाय आसता. सो चोरांचें राज्य वचचें म्हणून आमी देवा कडेन मागया आनी एकवटान आमी करूंक हें पावचें. ताजे पयलीं तुमचो एक एक बरो म्हणल्यार एक सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस सिटीजनरी म्हणटा ती गरजेची, प्रोएक्टीव सिटीजनरी म्हणटा ती गरजेची. आमच्या फातोर्डा मतदारसंघात आमी लोकांक विचारून डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणून करतात. डेव्हलपमेंट जाता ताका एक एस्थेटीक व्यू आसता. आमी एक तें सर्कल केलां, तुमी सगळ्यांनी पळयलां जाल्यार नकळो हांव, दामबाब सर्कल म्हणून, श्री दामोदर सर्कल अशें एक जागो डिवलप केला जो आमच्या देशान खंय ना. लायट इन्स्टॉलेशन जे केन्नाच खंय दिश्टी पडूंक ना तें आमी केल्लें आहा. तुमच्या सगळ्याचे आदारान आनी दामबाबाचे कृपेन आमी सगळीं फुडें वचची आनी वतना आमकां मेरीट म्हणटा ताका रिस्पेक्ट आमचे प्रदेशान आसपा खातीर असो एक सिस्टम जावचो हें हांव देवा कडेन मागता. तुमी म्हाका हांगा आपयलो खुबदां, आतां तुमकांय वाज आयलो आसतलो, हो सदांच येवन कितें कितें सांगता आनी सदांच तोच मनीस आसता. म्हणून हांव मंदाराक सांगला आतां म्हणलें मातसो चेंज कर आनी कोणाकूय हाड, तांकां म्हजो वाज येतलो आनी इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना वाज येवंक लागतलो. सो तें वाज येवपाक न्ही म्हणून हांव तुमकां नॉर्मली सांगता, तें कितें विचार करपा खातीर सांगता. सदांच सगळें बरें स्वातंत्र्य सैनिकांक नमन करचें, आमचें हांवूय ते फॅमिलींतल्यान येता, तें सगळें नॉर्मल स्पिची. आयची परिस्थिती कितें आहा आनी आज लोकांक कितें जाय हें जर आमी चिंतना आनी आमी जर आमचे फुडले पिळगे खातीर चिंतना जाल्यार आमी अन्याय करता हे पिळगेचो आनी आमी अन्याय करता आमचे मतदारांचो. हें आमी तकलेन दवरूंक जाय आनी तें हांव याद करता केन्ना केन्ना. ट्रूथ is bitter, पूण हें bitter truth has to be accepted and has to be fought. आनी तें करपा खातीर हांव हांगा आयला आनी तुमी म्हाका चान्स दिला म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. परतें एकदां गोंयचे मुक्ती दिसाचे सगळ्यांक परबीं दिता. देव बरें करूं.